बाजार हांगासर सेलिब्रेट करपाक आमी जमलेले आसात. आयच्या ह्या दिसा स्वर्गेस्त मिलिंद महाले जे हेल्पिंग हँडचे फाउंडर प्रेसिडेंट आसले त्यांच्या उगडासान आयज आमी हांगासर जमलेले आसा. आयज ह्या चोडणा गांवचो विकास जावचो असो एकमेव फोटो घेवन एकमेव ध्यास घेवन स्वर्गेस्त मिलिंद महाले हे वावुरताले आणि त्यांच्याच पावलाचेर पावलां दवरून त्यांचे भाव मनोज महाले आयज ह्या हेल्पिंग हँडाचे वावर फुडें व्हरता. त्यांचो जो मोटीव आसा की ह्या चोडणा गांवांत कितें तरी बरें काम जेन्ना जातलें त्या सगळ्या बऱ्या कामाक त्यांचो हातभार आसतलो असो त्यांचो ध्येय ह्या गांवा खातीर आसा. आणि ह्या गांवांत जे बरे कर्म हांगासर जाता त्यांच्याच एक मदतीन तुमची माहिती पंचायत म्हणा किंवा इतर उदरगतीची कामां आसा त्यांची ही मदत ही आसताच. आयज हो चोडणाचो बाजार आमी अशें म्हणूंक शकता की चोडणांतल्या पुरा मुखाचे फेस्त अशें सुद्दां आमी म्हणूंक शकता. स्वर्गेस्त मिलिंद महाले यांचे जे उरलेले स्वप्न पुराय करपाक आमी यशस्वी जातले अशें आमकां खात्री आसा. अशा तरेचे जे विचार त्यांच्या मनांतसून येताले बरे बरे विचार ते आमकां सांगताले की अशें डेव्हलपमेंट हांगा चोडणा खातीर जाय. आनी एक संकल्पना मनोज महाले यांच्यांनी केल्ली ती म्हणजे क्लिनिंग ड्रायव्ह. आतां आमी पळयता खुबश्या जाग्याचेर ब्लॅक स्पॉट्स आसता. हे ब्लॅक स्पॉट क्लिनिंग करपाक